दिसांनी म्युन्सिपालिटी इलेक्शन CCP इलेक्शन म्हणजे खूप घडामोडी झालेली आसा. आमी पळयले, तुमी उलयले, उत्पल उलयले, काँग्रेसूय उलयले, दुसऱ्या सायडीच्याय उलयले. सो आतां फुडें तयारी कशी जालेली आहा तुमची? पण आमच्या लोकांक मेळप चालूच आसा. सायमल्टेनियसली प्रोबेबल्स जे कोण कॅन्डिडेट्स आसा ते सोदप आमचें चालू आसा. सो बरी तयारी करप आमच्या वटेनच्यान प्रयत्न चल्ला. सो ऑल 13 घालतलो कितें? डेफिनेटली होते. आनी 30 वॉर्डान तुमी कॅन्डिडेट घालतले? 30 वॉर्डांनी कॅन्डिडेट्स आसतले. कांय जाग्यार आमचे जे जांचे कडेन अन्य पार्टींचे जे लोक रावूंक सोदता तांकां आमी सपोर्ट करतले. बट देर वील बी अ स्ट्रॉंग चॅलेंज इन ऑल 30 वॉर्ड्स. अन्य पार्टीचे म्हटल्यार कोणे तुमचे कडेन उलोवप केलें? डेफिनेटली आमचो काँग्रेसी कडेन उलोवप चल्ला. आमचे आम आदमी पार्टी कडेन म्हज्या पर्सनली उलोवप चल्ला. आनी डेफिनेटली बरे जंय जंय तांचे कॅन्डिडेट्स आसा तांकां आमी कांय जाग्याचेर सपोर्ट करतले. आमच्या कॅन्डिडेटांक ते सपोर्ट करतले. काल अमितान म्हटलें की उत्पल माणिकराव ठाकरे लास्ट टायम मेळ्ळो सर. तुमी तेन्ना आशिल्ले, तुमी मेळ्ळे वांगडा? पळय, आमकां ह्या दिसांनी खूब जाण कोण कोण मेळत आसता. आतां हांगाच आतां आमी आतां देवळान वता, देवळानूय आमकां खुबशे जाण मेळटा. सो हाजेर आतां जें कितें जेन्ना आमी मेळटा तेन्ना डेफिनेटली पॉलिटिकल विशयाचेरूच उलयतले न्ही. पूण देवळान मेवता ते डिफरंट आनी पॉलिटिक्स मेवता ते डिफरंट. तशें कांय ना तें. सो वी हॅव मेट एट डिफरंट प्लेसीस एट सो मेनी टायम्स, नॉट ओन्ली नाव. हांव तर काँग्रेस लिडरशिपीच्या रेग्युलर संपर्कान आसा, ताजेर कांयच हें ना. माणिकराव ठाकरे तुमकां मेळलो काय म्हणटा? I have been meeting them, they are senior leaders. I have been meeting them from last quite a lot of years, not only now. So there is nothing new in that. बट यू आर मिटींग काँग्रेस लिडर्स नो BJP लिडर्स? कितें? BJP लिडर्सांक मेळोंक ना एज फार BJP एज? लिडरांक मेळून हांव कितें करतलो? आय एम फायटींग अगेन्स्ट BJP. तांचे कडेन कितें डिनर डिप्लोमसी करतलो काय आनी कितें करतलो? आय एम फायटींग अगेन्स्ट BJP. Okay. सो द क्वेश्चन ऑफ मिटींग BJP leaders for politics doesn't arise. But at personal level, yes, I have lots of regards. I have worked with them. आनी म्हजे सिनियर लिडर्स ते जे कितें हांव आज राजकारणान शिकला तांचे कडल्यान शिकिल्लो आसा. सो डेफिनेटली एट पर्सनल लेवल आय एम मिटींग ईच एंड एवरी BJP लिडर. पर्सनल लेवलाचेर कांय वॉर्ड्सांनी तुमचे मित्र आसतले वॉर्ड हेजेर कॉर्पोरेट? हे जे इलेक्शन तांच्या अगेन्स्ट तुमी कशें लढले? हे जे इलेक्शन आसा आमी बाबूश मोन्सेराताची जी BJP स्पॉन्सर्ड कॅन्डिडेट आसा ताज्या विरोधान आमी लढटा. सो भितर कोण आसा आनी कोण आसना ताजेर एक खेपे कांय कसली फ्रेंडली फायट आसची ना आनी आनीक कसली फायट आसची ना. आमचे बरे कॅन्डिडेट्स पणजे खातीर पणजेच्या लोकां समोर दिवपाचो प्रयत्न आमचे कडल्यान जाता. No, but how can you say it is Babush Monserrat BJP panel? Because you have worked in BJPच्या organization level, how it is different from Congress, तुका खबर आहा. So how can you term it like that? Right now, I am not a member of the Bharatiya Janata Party. I am an independent politician. But you know their working system, So no? whatever I know, now I don't want to comment on what they want to do. But तांची जी कितें हें आसा जे पॅनल आसा ताज्या विरोधान आमी लढटाय. One more thing is that yesterday GPC like हेणें म्हटलां वयता प्रेसिडेंटान म्हटलें आमी उत्पलाक मेळ्ळ्या. Are these signs of getting closer, whether it is Utpal or you or anybody towards Congress or what it is? See, it's not about getting closer or joining somebody or going out on some other. कितें आसा पळय हो विशय आज जे आमच्या पणजे खातीर ज्यो गोश्टी जावपाक जाय त्यो म्हाका दिसता आज करपाची आमकां गरज आसा. सो भितर काँग्रेस पार्टीचे आमी जर पळयत जाल्यार तांच्या एसेंब्ली इलेक्शनान कॅन्डिडेटान बऱ्या पैकी मतां घेतिल्लीं. एल्वीस गोम्स जेन्ना राविल्ले 3,300 मतां तांच्यांनी घेतिल्लीं. सो डेफिनेटली तांची हांगा बरी स्ट्रेंथ आसा. ताळगांव मतदारसंघान 8,000 मतां तांच्या कॅन्डिडेटान घेतिल्लीं. सो ताळगांवूय तांची बऱ्या पैकी स्ट्रेंथ आसा. सो एक एकठांय जावन जर सगळे फोर्सीस जर गेले जाल्यार डेफिनेटली we will give a good fight to the Bharatiya Janata Party sponsored panel. Time and again Babush has been saying 30 out of 30 I am trying to create a history. Last time also PME म्हटलेला last time also when you asked me this question I told you he can dream of building towers on the moon. So again I would say best wishes to him. It is our duty to put up a panel. It is up to the people to decide whom they will want to get elected. No, but you don't dream of anything like this. I definitely dream of forming my panel at the municipality. But winning? Definitely. When I say I am forming my panel means my candidate should cross 15 numbers. So आम्ही जेन्ना 30 कॅन्डिडेट दवरता आमी टायमपास करपाक दवरना. आमी ते जिखपा खातीर. So 15 पण जिखतले म्हणटा तूं? जे आतां कोण जिखतलो ना तुमच्या हितून तूं 13 15 क्रॉस म्हणटा. कोण जिखचो ना पळय त्या लोकांच्या हातान आसा. बट यू एम ऑफ 15. तिसूय कॅन्डिडेटांक बऱ्या पैकी आमचो सपोर्ट दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी जे मनीस जर 30 out of 30 इतके जर ओवर कॉन्फिडंट आसा जाल्यार
हें डिलिमिटेशन आनी जशें परतें हें आपालिपा ही करपाचो प्रयत्न कित्याक करता? जे कॅन्डिडेट तांकां एसेंब्ली इलेक्शनाक गाळी घालताले, जे स्वता काँग्रेसी कडेन आशिल्ले, तांकां हाडून तिकेटी दिवपाचो प्रयत्न कित्याक करता? आपूण फातराकूय दवरून निवडून हाडूंक शकता ह्या एटिट्यूडान वचणारो मनीस आज जो ताका फाटलीं कितकीशींच 2-3 वर्सां अब्यूज करतालो, आज कळून येता की तांकां काडटा आनी तिकेटी दिता. आनी वॉट डिलिमिटेशन जशें हांवें म्हणलें, परते परते हें आपालिपा करून वॉट डिलिमिटेशन करपाची कितें गरज? आजून पळय म्युन्सिपालिटीची डेट डिक्लेअर जाल्ली ना. अजून कित्याक इतकेली पळयता? झेडपी डेट वॉज अनाउन्स 2 or 3 months बिफोर दॅट इट इज हॅपनिंग इन डिसेंबर. CCPच्या इलेक्शनाची डेट अजून कित्याक अनाउन्स करना? सो हाजे वयल्यानूच कळटा न्ही कितें तें. बट यू ऑल आर प्रिपेर्ड. सी वी आर प्रिपेर्ड, वी आर गोईंग टू द वोटर्स. लोकांनी जें कितें सोंसलां 5 वर्सांक तें सगळ्यांक खबर आसा आनी एक बरो एजंडा घेवन बरे कॅन्डिडेट्स घेवन आमी लोकां कडेन वतले. एक लास्ट प्रश्न. उत्पल पर्रीकराचो बॅकग्रावंड पळयत जाल्यार मनोहर पर्रीकर ताजो मनोहर पर्रीकर ताजो बापूय आनी BJP नाशिल्लो तो आनी उत्पलाचो BJP आहे. तो उत्पल पर्रीकर काँग्रेसीक मेळप हें एक अजाप अशें न्हू. सो तुमी तांकां सपोर्ट करता? म्हाका एक सांग, एक सिंपल गोश्ट. उत्पल पर्रीकर काँग्रेसीन गेला ना. हांव तुमकां प्रश्न विचारता. उत्पल पर्रीकर पूण मेळप ऑल्सो इज नॉट अ सरप्रायज. कित्याक मेळप इज नॉट अ सरप्रायज? आनी तो मेळ्ळा काय ना ते तुमी प्लीज ताका विचारा. प्रेसिडेंटान सांगला न्हू. आमी आमकां that you ask him that I would not want to answer on his behalf, but I would just ask you a simple question. Meeting any political leaders who are not involved in any criminal activities, maybe they are from any political party, हांकां मेळप कितें क्रायम? आज भारतीय जनता पार्टीच्या नॅशनल प्रेसिडेंटान कितें स्कॅम्स गोंयांत जाले आनी खंयच्या लिडरांच्या फुड्यान उलयले आनी कोणाक ते पॉयंट आवट करताले हें म्हाका दिसता आज सगळे गोंयचे जनतेची चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. सो स्कॅम्स अशें आशिल्ल्या टेंटेड मनशांक जर आमचे लिडर्स मेळटा, वेन हांव म्हणटा आमचे लिडर्स म्हणजे आमचो उत्पल पर्रीकर, टुडे इज द लिडर ऑफ आर पॅनल, जाल्यार यू डेफिनेटली पोज अ क्वेश्चन टू मी. बट इज इट अ क्रायम टू मीट सम गुड इंडिविज्युअल्स or good leaders from across any political parties across India? Why are we talking only about Congress? There are so many parties. तांकां मेळप ना काय कितें? मनोहर भाई used to meet each and every leader. भितर कितें हें व्हडलें आसा? सो हो तुमी उत्पलाक कित्याक अनवॉन्टेड टार्गेट करता? No, it's not target. It's just asking you. No, I am just trying to tell you की It is a good sign. राजकारणान जेन्ना कितें मॅथमॅटिक्स ज्या रितीन वर्क करता जाल्यार डेफिनेटली तातूंत सगळ्यांचो सपोर्ट घेवपाचें गरजेचें आसा आनी बऱ्या लोकांचो सपोर्ट घेवपाचें गरजेचें आसा. लेट मी बी व्हेरी क्लियर. आज आमचे ओपोजिशन लिडर आसा युरी आलेमाव, एक बरो मनीस आसा आनी हांवें म्हज्या फाटल्या हातून म्हणिल्लें आसा गोंयच्या फुडारा खातीर अशें एक यंग नेतृत्व फुडें गरजेचें आसा. आय एम नॉट ओन्ली सेयींग इन टर्म्स ऑफ युरी आलेमाव, उत्पल पर्रीकरूय आसा भितर, बाकीच्या अन्य भागांनी आमचे विरेश बोरकार आसा, खुबशे बरे जे यंग लिडर्स आसा. गोंयच्या फुडारा खातीर असल्या लोकांची गरज आसा. ना की आमी CCPन कोणाक तरी हाडलो आनी आपल्या पुताक मेयर केलो आनी कित्याची कितें मागीर स्टेटमेंट्स आमकां आयकपाक मेळटा. कालूच एक स्टेटमेंट आयकलें मेयरा कडल्यान, उत्पलान आनी दत्तप्रसादान कितें केलां फुडचे खातीर. सी वी आर नॉट द इलेक्टेड मेंबर्स. तुज्या बापायन कितें केलां हो पाठ हांगाच पळय बोगदवार TMची घर आसा, हांगा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान तुज्या बापायचो पाठूच वाचिल्लो आसा. तुजो बापूय कितको बरो, तुज्या बापायक कसल्यो कसल्यो सर्टिफिकेटी मेळ्ळ्या हें हांगाच माननीय मुख्यमंत्र्यान वाचिल्लें आसा, ज्या जाग्यार आमी आतां उबे आसा. सो तें कंपॅरिजन करप योग्य न्ही. उत्पलान कितें केलां, दत्तप्रसाद नायकान कितें केलां, आमकां ऑपॉर्च्युनिटी जर जनता दी जाल्यार डेफिनेटली कितें आमी करूंक शकता हें आमी लोकांक दाखयतलेच. Dr. Prasad, one more thing is that तुझ्या स्टेटमेंट म्हटलेलं की Yuri Alemaw has performed as a good leader. You being in BJP for so many years, not now but earlier, you are making a statement for Congress leaders. See, I have not been in Bharatiya Janata Party since 2021. I have resigned in 2021. And if you see the performance in the last 4 to 5 years, the ZP results in South Goa has shown his capabilities. Yuri's. Absolutely. And of course, he and his team. सो डेफिनेटली अशें कितें तरी चित्र आमकां उत्तर गोंयानूय करपाची गरज आसा. उत्तर गोंयानूय डेफिनेटली स्कोप आसा आनी सगळे जाण जर बरे रितीन काम करत हो रिजल्ट आमकां 2027 दिसतलो. आनी 27 हे कोणाचे तेंय बीन कळटलें.